नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. आज गोंयचो घटक राज्य दीस. घटक राज्य दिसाच्यो तुमकां सगळ्यांक परबीं. गोंयची जिवंत संस्कृताय, गिरेस्त दायज आनी मनभुलोवणी सोबीतकाय हाचो भारताक अभिमान आसा. आधुनिकतेचो स्विकार करतनाच आपली सैमीक सोबीतकाय तिगोवन दवरपाची राज्याची बांदिलकी शाश्वत विकासा खातीर एक उल्लेखनीय देख दिता. गोंयचो विकास आनी समृद्धीक आमी आदार आनी प्रोत्साहन दिवया. राज्य प्रत्येक क्षेत्रांत नवीन उंचाय गांठूं हेंच मागणें. आता काय मुखेल खबरो. 37व्या गोंय घटक राज्य दिसाच्यो मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत आनी राज्यपाल पी.एस. श्रीधरन पिल्ले हांणी परबीं भेटयल्या. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, गृहमंत्री अमित शाह आनी राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी गोंयच्या जनतेक घटक राज्य दिसाची परबीं दिल्या. पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी मंत्रालयांत मॉन्सूनाच्या तयारी विशीं खात्याची बसका घेतली. पणजेंतलो मळा म्हळ्यार फोंतेनाश वाठाराक अमेरिकेंतल्या आर्किटेक्चरल डायजेस्ट ह्या मासिकांत जगांतल्या 11 परिसराच्या वळेरेंत मेळ्ळ्या 26 सुवात. आता पुराय खबरो. 37व्या गोंय घटक राज्य दिसाच्या निमतान मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी गोंयकारांक परबीं भेटयल्या. आपल्या संदेशांत मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी म्हळां की 30 मे हो गोंयच्या इतिहासांतलो सगळ्यांत म्हत्वाचो दीस. 30 मे 1987 ह्या दिसा भारताचें 25वें राज्य म्हणून गोंयाक पुराय तरेन मान्यताय मेळिल्लो दीस. गोंयकारांची वेगळी अस्मिताय राखपा खातीर जायत्या गोंयकारांनी आनी देशभरांतल्या लोकांनी खासा करून सुटके झुजाऱ्यांनी जायतो संघर्श केल्लो. ह्या म्हत्वाच्या प्रसंगाचेर त्या सुटके झुजाऱ्यांची याद करता जांणी गोंय मुक्ती उपरांत गोंय राज्य घडोवपाक अथक परिश्रम करून गोंयाक घटक राज्य मेळोवन दिलें. लोकांच्या अखंड आदाराक आनी योगदानाक लागून गोंयची वेगवेगळ्या मळार आयज उल्लेखनीय प्रगती जाल्या अशें मुखेलमंत्र्यांनी आपल्या संदेशांत म्हळां. ह्या वेळार आमी सगळीं एका सुरान नव्या उर्बेन तशेंच गोंय राज्याक प्रगती आनी उदरगतीच्या मार्गार मुखार व्हरपा खातीर निर्धारान वावरुया अशें तांणी मुखार म्हळां. राज्यपाल पी.एस. श्रीधरन पिल्ले हांणी गोंयकारांक घटक दिसाची परबीं दिल्या. आपल्या संदेशांत राज्यपालांनी राज्याच्या उदरगती खातीर आनी राष्ट्रीय मळार योगदान दिवपाक एकवटान रावपाचो उलो मारला. गोंयची संस्कृताय, गिरेस्त दायज आनी सोबीतकाय अभिमान बाळगुपा सारखी आसा. गोंयच्या उदरगतीक सेगीत केंद्राचो तेंको आसतलो अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां. गोंय घटक राज्य दिसा निमतान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी गृहमंत्री अमित शाह हांणी परबीं भेटयली. सैमीक सोबीतकायेची जतनाय करीत सुरू आशिल्ली राज्याची उदरगत हें एक बरें उदाहरण जावन आसा. सगळ्या वाठारांत राज्याची उदरगत जावची अशी आस्त प्रधानमंत्र्यांनी परबीं दिवपी संदेशांत म्हळां. संवसारांतल्या पर्यटन मळाचेर सुवात मेळिल्ल्या गोंयान देशाच्या अर्थवेवस्थेक मोलादीक योगदान दिलां अशें केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह हांणी म्हळां. घटक राज्य दिसा निमतान गोंयच्या जनतेक परबीं भेटोवपी ट्वीट संदेश तांणी केला. 30 मे 1987 ह्या दिसा गोंयाक घटक राज्याचो दर्जो मेळ्ळो. घटक राज्याक आयज 37 वर्सां पुराय जालीं. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हे गोंयची नेटान उदरगत करीत आसात अशें केंद्रीय गृहमंत्र्यांनी परबीं दिवपी संदेशांत म्हळां. काँग्रेसीचे राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खरगे आनी काँग्रेस फुडारी राहुल गांधी हांणी लेगीत घटक राज्य दिसा निमतान लोकांक परबीं भेटयल्या. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी गोंयच्या लोकांक शुभेच्छा दिल्यात. गोंयच्या लोकांची तांची प्रगतशील मुल्यां खातीर आनी आदरतिथ्या खातीर वळख आसा. हांगाची जनता अशीच समृद्ध उरूं आनी विकासाच्या मार्गार मुखार वचत रावूं अशें राष्ट्रपतींनी म्हळां. पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी बसका घेवन पर्यायी रस्ते आनी येरादारी वेवस्थापनाचो नियाळ घेतले उपरांत पर्वरी फ्लायओव्हराचें काम सुरू जातलें अशें म्हळां. मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हे सगळ्या खात्यांची बसका घेवन येरादारी वेवस्थापनाचो नियाळ घेतले. वाठारांतल्या पंचायती कडल्यान सुचोवण्यो घेतले अशें तांणी म्हळां. पर्यटन मंत्री तशेंच पर्वरीचे आमदार रोहन खंवटे हांणी मंत्रालयांत मॉन्सूनाचे तयारी विशीं खात्याची बसका घेतली. भौशीक बांदकाम, येरादारी, उदका पुरवण खात्याचे अधिकारी बसकेक हजर आशिल्ले. बसके उपरांत पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी बसकेंत निर्णयांची म्हायती दिली. गिरी पर्वरी फ्लायओव्हराच्या कामाक मान्यताय मेळ्ळ्या. काम सुरू जावचे पयलीं येरादारीचें वेवस्थापन करचें पडटलें. पर्वरीच्या सगळ्या रस्त्यांचेर येरादारीची कोयंडी जाता. फ्लायओव्हराचें काम सुरू जावचे पयलीं पर्यायी रस्त्याची वेवस्था करची पडटली. हाचे खातीर पेने दी फ्रांक, सांगोळडा पंचायती कडल्यान सुचोवणी घेवच्यो पडटल्यो अशें तांणी म्हळें. पणजी म्हापसा रस्त्याचेर पर्वरी वाठारांत सदांच येरादारीची कोयंडी जाता. हाका लागून गिरी जंक्शन ते मांडवी पुला मेरेन गाडयो आडावन तांकां तालाव दिवप अयोग्य थारता. हाका लागून येरादारीची कोयंडी वाडटा तशेंच अपघात जावपाची भिरांत आसता. हाका लागून पर्वरी रस्त्याचेर गाडयो आडावन तालाव दिवचो न्हय अशी सुचोवणी मंत्री खंवटे हांणी पुलिसांक केल्या. येरादारी नेम मोडप्यांक कायद्या प्रमाण कारवाय जावपाकूच जाय. तरी गिरी जंक्शन ते मांडवी पुला मेरेन गाडयो आडावपाक जायना. हेरा कडेन गाडयांची तपासणी करची अशें तांणी मुखार म्हळां. राजधानी पणजेंतलो मळा वाठार जाका फोंतेनाश म्हणून वळखतात तो पर्यटकांचो आकर्शणाचो बिंदू. दर वर्सा लाखांनी देशी विदेशी पर्यटक हांगा भेट दितात कारण हांगाची पोर्तुगीज धर्तीची सोबीत सुपुली घरां पायणी दोनी वटेन आपली वळख दाखयत उबी आसात. पोर्तुगीज कालीन रचना, रंग, स्थापत्यकला, नितळ रस्ते हाची पर्यटकाक भूल पडटा. फोंतेनाश म्हणजे फोंते फिनिक्स म्हणजे फिनिक्साचे कारंजे हाचे वयल्यान हें नांव पडलां. पोर्तुगीज तेंपार दर वर्सा घराक रंग दिवप बंधनकारक आसतालें. ते अजुनूय हांगा लोक पाळटात आनी ही घरां सांबाळटात.
ह्या वाठाराक अमेरिकेंतल्या आर्किटेक्चरल डायजेस्ट ह्या मासिकान हालींच जगांतल्या 11 परिसरांची वळेरी जाहीर केल्या. तातूंत फोंतेनाशाक 6वो नंबर मेळ्ळा. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावयल्यान आयकतात. गोवा बागायतदार सहकारी संस्थेच्या सभासदांच्या आनी कर्मचाऱ्यांच्या भुरग्यां खातीर शिश्यवृत्ती पुरस्कारा खातीर अर्ज मागयल्यात. गोंय शालांत मंडळाच्या वा केंद्रीय शालांत मंडळाच्या 10वीच्या आनी 12वीच्या मार्च 2024 परीक्षेत 80% परस चड गुणांनी पास जाल्ल्या पात्र विद्यार्थ्यांक गुणवत्ता पुरस्कार भेटयतले. गोवा बागायतदार संस्थे कडेन नेमार वेव्हार करपी वांगड्यांच्या भुरग्यांचो ह्या पुरस्कारा खातीर विचार जातलो. अंदूचे 10वे परीक्षेत उण्यात उणे 80% गुण आनी 12वे परीक्षेत आनी 10वीच्या परीक्षेत संस्कृत भाशेंत उण्यात उणे 65% गुण मेळ्ळे तर विशयांत खाशेली कुशळटाय मेळिल्ल्या विद्यार्थ्यांक इनामां दितले. हाचे भायर 12वी उपरांत शेतकी आनी पशुवैजकी अभ्यासक्रमांत प्रवेश घेतिल्ल्या विद्यार्थ्यांकूय पुरस्कार दिवन भोवमानीत करतले. हे खातीर मार्च 2023 वर्सा 12वी परीक्षेत मेळिल्ल्या गुणांचेर विचार करतले. पुरस्कारा खातीरचे अर्ज गोवा बागायतदार संस्थेच्या सगळ्या फांट्यांनी उपलब्ध आसात. आजकाल सायबर गुन्हे वाडत आसात. नागरिकांनी ऑनलायन वा सायबर गुन्यांवाक बळी पडचे न्हय. फसवणूक टाळपाक सतर्कता म्हत्वाची आसा अशें क्रायम सेलचे पुलीस अधीक्षक राहुल गुप्ता हांणी म्हळां. एका दिसाळ्या कडेन उलयतना गुप्ता हांणी सांगलें की हालींच्या काळांत 2 प्रकाराची ऑनलायन फटवणूक जाता. एक फेडेक्स डिलिव्हरी आनी दुसरी म्हणजे गुंतवणूक फटवणूक. फेडेक्स डिलिव्हरी फटवणूक प्रकारांत एखाद्या व्यक्तीक विमानतळार ताच्या नांवाचें पार्सल मेळ्ळां असो फोन येता जातून अंमली पदार्थ आसात अशें सांगून आपूण अंमलबजावणी विभाग वा सीबीआयचे अधिकारी आसा अशें फोन करपी भासयता आनी धमकी दितात. उपरांत प्रकरण मिटोवपाक लाखांनी रुपया दिवपाक सांगतात. गुंतवणूक घोटाळ्याक घोटाळेबाज लोक आपले कांय ऍप्लिकेशनाचेर वा ऑनलायन सायटीचेर गुंतवणूक केल्यार आकर्शक परतावो दिवपाचें वचन दितात. लोकांनी असल्या प्रकारांत सावधान रावचें अशें गुप्ता हांणी मागलां. मुखेल कार्यकर्त्यांच्या बसकेत सभापती रमेश तवडकार हांणी श्रमधाम येवजणेंतल्या कार्यकर्त्यांक मार्गदर्शन केलें. श्री बलराम चॅरिटेबल ट्रस्टा वतीन गरजू आनी गरीब लोकांक घरां बांदून दिवपाचें काम फाटल्या वर्सभरासावन सुरू आसा. ही येवजण बरीच लोकप्रिय जाल्या आनी राज्यांतल्या तशेंच राज्या भायल्यानूय हाका बरो प्रतिसाद मेळटा. हे विशींची सभा 1 जुनाक जातली आनी हे सभेक मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत, सभापती रमेश तवडकार, केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नायक आनी हेर मानेस्त हजर रावतले. मुखेल सोयऱ्यांच्या हस्तुकीं श्रमधाम संकल्पनेचेर आदारीत स्फूर्तीगिताचें अनावरण करतले. आदले केंद्रीय मंत्री सुरेश प्रभू हांकां ह्या संकल्पनेचे ब्रँड एम्बेसेडर म्हणून जाहीर केल्यात. आदी गांवांनी लोक एकमेकांकडेन मजत करून मनीसपणां सांबाळटाले. श्रमधाम येवजणे वरवीं आमी तेंच करतात. ही संकल्पना एक दीस क्रांती घडयतली. ह्या क्रांतीत योद्धा जावन सामील जायात असो उलो सभापती तवडकार हांणी मारला. गोवा आर्ट सर्कल पणजी आनी भारत विकास परिशद परवरी फांटो हांणी ज्येश्ठाचो आनंद मेळावो आयोजीत केला. 9 तारखेक दनपारां 3 ते सांजे 6 ह्या वेळेत पाटो पणजी हांगा संस्कृती भवनांतल्या लेक्चर हॉलांत हो सुवाळो जातलो. हे मेळाव्यांत गोमेकोचे ज्येश्ठ प्राध्यापक डॉ पद्मनाभ राताबोली हांचे ज्येश्ठांची भलायकी ह्या विशयाचेर मार्गदर्शन जातलें. गोवा आर्ट सर्कलाचे अध्यक्ष शशिकांत सरदेसाय ज्येश्ठांची आनंदी जीण ह्या विशयाचेर विचार मांडटले. उपरांत गोवा आर्ट सर्कलाच्या यंग सिनियर्सा वतीन ज्येश्ठांची धमाल 150 ही मन रिजवणेची कार्यावळ जातली. आज हिंदी पत्रकारिता दीस. ह्या दिसाचो प्रवास 30 मे 1826 दिसा पंडित जुगल किशोर शुक्ला हांच्या उदंत मार्तंड ह्या पयल्या हिंदी वृत्तपत्राच्या प्रकाशनान सुरू जाल्लो. हो दीस सत्य आनी धैर्यान भारलेल्या लोककल्याणा खातीर काम करपी हिंदी पत्रकारांच्या विशेष योगदानाक समर्पित आसा. उदंत मार्तंडाचें हिंदी प्रकाशन हो भारतीय पत्रकारितेच्या इतिहासांतलो मैलाचो फातर थारलो. भारतांतल्या पत्रकारितेच्या एका नवीन युगाची सुरवात हो दीस दर्शयता आनी उपरांत देशाचेर, समाजाचेर आनी संस्कृतीचेर प्रभाव घालता. उदंत मार्तंड युग हे महत्वपूर्ण प्रकाशन आनी क्षेत्रांत प्रवेश करपी पत्रकारांच्या वाडट्या संख्येचें चिन्ह. हाका लागून पत्रकारिते विशींची जागृताय वाडली आनी नागरिकांक योग्य म्हायती दिवपा खातीर हिंदी वृत्तपत्रांचें म्हत्व तांकां पटलें. पावसाळ्या आदीं रस्त्यार आयिल्ल्यो झाडाच्यो फांन्यो वा वाडिल्लीं झुडपां कापपाचें काम सगळ्या पंचायतींनी आनी नगरपालिकेन नेटान सुरू केलां. तशेंच गटारां उस्पून ते साफ करपाचें काम चल्लां. म्हापशा नगरपालिकेन 32 धोकादायक झाडां सोदून तांच्यो फांन्यो कापून काम सुरू केलां. हाका लागून कुशळ मनीस आनी आधुनीक यंत्रसामुग्री वापरून कामां करतात. म्हापशेचो उजो पालोवपी दळूय सध्या आपतकालीन परिस्थिती हाताळपाक सज्ज आसा. दळाकडे सध्या 57 कर्मचारी आसात. आनीक अतिरिक्त 30 कामगार दिवचे म्हणून पालिकेक पत्र केलां अशी माहिती उजो पालोवपी दळाचे अधिकारी अशोक परब हांणी दिली. मजगती करमळे नांगरणी खातीर शेतकारांक शेती खात्या वतीन ट्रॅक्टर दिले. हे वेळार आमदार राजेश फळदेसाय, सरपंच कुष्टा सलेरकार हजर आशिल्ले. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. 37व्या गोंय घटक राज्य दिसाच्यो मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत आनी राज्यपाल पी.एस. श्रीधरन पिल्ले हांणी परबी भेटयल्या. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, गृहमंत्री अमित शाह आनी राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी गोंयच्या जनतेक घटक राज्य दिसाची परबी दिल्या. पर्यटन मंत्री रवंत खंवटे हांणी मंत्रालयांत मॉन्सूनाच्या तयारी विशीं खात्याची बसका घेतली.
पणजेंतलो मळा फॉन्तेनाश वाठाराक अमेरिकेंतल्या आर्किटेक्चरल डायजेस्ट ह्या मासिकांत जगांतल्या 11 परिसराच्या वळेरेंत 26 सुवात मेळ्ळ्या. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.